सुटया दिसांनी तो सोंताय पितो सूर्याचेर काळोख पडटलो आनी चंद्री माप लोज वाडपा लयतलो. नखेत्रां मळबाविनी पट्टिनी अंतराला सत्य सोक्त्यो कोलकोलतल्यो आनी तेन्ना व्हडले पदवेन दोबाज्यान कुपांचेर येतल्या मनशाच्या पुताक सगळो लोक देखतलो आनी तेन्ना तो आपल्या दुतांक धाडून चारूय दिशा वयल्यान पृथ्वीचे एके शिमेर थावन स्वर्गाचे दुसरे शिमेर पर्यान आसतल्या आपणा विचलेल्यांक जमयतलो. अंजिराच्या झाडाची ही वपार समजून घेयात. ताच्यो खांद्यो भागवता तेन्ना तांकां कोमऱ्यो फुट्टात तेन्ना गीम लागीं पावला म्हूण तुमकां कळून येता. तेच पुरी हें पळयले उपरांत लागीं दारा मुऱ्यांत पावला म्हूण जाणें जायात. हें सगळें घडल्या बगर ही ससो दोंतरची ना म्हूण हांव तुमकां खरेपणी सांगता. स्वर्ग आनी प्रथम सोदतली पूण म्हजी उतरां केदीच सरची नात. पूण एकल्याच बापाक भायर रावन आनी कोणाकूच सर्गीच्या दुताक पुताक त्या दिसाची उगडयेची खबर ना. हे बाबड्यानो संवसार केन्ना सोंपतलो ती कोणाकूच खबर ना. जायत्यो वस्तू घडटात जी संवसाराच्या शेवटाक घडच्यो आसात पळय त्यो. म्हणटा बाबड्यानो संवसाराच्या शेवटाक रावचे न्हय पूण आमचो शेवट येवचे आदीं आमी बऱ्यो कन्यो घेवन तयार रावया. सगळें सोदतलें पूण देवाचे उतरां सोरचें आनी देवाच्या उतरां प्रमाणे चलुया आनी जेजूक मेळूंक आमी तयार रावया.